भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. इसाया प्रवाद पुस्तकांत 28:8 ओळ 11 अशें म्हणटा. आयसाय चॅप्टर 58 वर्स 11. मोगाचें ह्या देवाच्या उतरा द्वारी आयचो दीस आमी आराम करया. आयचे देव आमकां राखून व्हरूं दी आनी सांबाळ व्हरूं दी. सगळ्या वायटांतां आमकां सुटका आनी सडवण फावो जावं दी. उतार अशें म्हणटा की सर्वेस्पोव तुमकां सदांच वाट दाखयतलो. सर्वेस्पोव तुमकां सदांच वाट दाखयतलो. मनशाची वाटो न्ही. सर्वेस्पोव देव सर्ग आनी संवसार ह्या हप्त्या सगळो हप्ता येस म्हणून आसा. देव वाट दाखयता. देव आदाराक आसा. देव आमच्या संगत उलयता. देव आमच्या लागीं आसा. देव आमच्या संगत आज काम करता. देव आमच्या मुखल्यान वेता. देव आमच्या भोंवतणी आसा. सगळ्या वायटांतलो तो आमकां निवारता. आज परतून हे सुतार आमी एक सकाळी वेळा घेवन आसा की इसाया प्रवाद पुस्तकांत 28:8 ओळ 11 एकडे वाचचे आमी उतार अशें म्हणटा की सर्वेस्पोर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो. सर्वेस्पोर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो. आज निराश नाकात आनी आमचो भावार्थ घट करया. आज 2 अपूर्वेचे टेस्टमनी हे दनपारच्या आराधनांत भावार्थान मागला सोमार मंगळार बुधवार कालपर्यंत 2 अपूर्वेचे टेस्टमनी तुमच्या मुखार आमी दवरतले. कित्याक भावार्थ तुमच्या जिविता वाडल्या वेळा अद्भुत अजब ऑटोमॅटिक घडटली. म्हळ्यार देव तुज्या सांगात आसा. देव तुज्या लागीं आसा. देव तुज्या लागीं उलयता आसा. ताची दैवी सगळं जिवित अनुभव करचे एवरी डे. नाही देव आसा. देव करतलो. मागीर कितें सोडून जाल्यार देवान कांयच करूंक ना. देवाक फुरपुरचे नाका आमी. परतून म्हणटा देवाक फुरपुरचे नाका. कित्याक ताणें सगळें तुका दिलां. ओन्ली तुवें रिसीव करूंक जाय. एक्सेप्ट करूंक जाय. अनुभव करूंक जाय. अनुभव करूंक जाय. कित्याक सुमेची उतार जावन आसा. हांव दितालो दिला. हर एक कडेन सुमेन आमकां दिला. त्या खातीर उतार परतून एकडें वाचचे आमी. सर्वेस्पोर तुमकां सदांच वाट सर्वेस्पोर सदां काल तुमकां वाट दाखयतलो. सुके करडे भुंयत तुमकां दादुशी करतलो. जिवितांत दादुशी जायची. नाजाल्यार पळया जोडटा आमकां दादूश पडना. जावं म्हणजे जेवता खाता न्हेसता तर म्हणजे दादुशी ना. आज मागया ही सगळी कुडीची
आम्ही पवित्र आत्म्याच्या ज्ञानात दादूशी भितरला जर तो दादूशी असाय उरले कच्चे तो पडून असो ना त्या खातीर म्हाका एक वळी बोवापर बरें लागता की बायबलांत तुज्या मोगाची जायती वळी सगळी बरीच तातूंत मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 म्हणटा की सोद पयले देवाचे रास हे सगळे तुका मेळटले त्या खातीर भितरला तूं दादूस काय आसा वयसल्या भितरला समाधान आसा वयसला भितरला संतोष आसा वयसला भितरला म्हज्या मोगाचेर ती सकत तुवें अनुभव करतले वयसल्या भायले खंयचेय तुका इम्पॉर्टंट नाही म्हणले तुका कळीत जातले पळया म्हज्या मोगाचेर बाकी सांव फ्रांसिसाची जिवीत पळया म्हज्या मोगाचेर हर एक सांताची जिवीत पळया ती भितरल्या दादूशी जाली भितरल्या भायले ऑटोमॅटिक ते इम्पॉर्टंट नाही सुने आज कितल्या सांताची कुडी तशी जिवी आसा म्हज्या मोगाचेर परतून मुखार या आमी उतार अशें म्हणटा की आमकां आणि तुमचे कुडीक घटाय दितलो आणि तुमचे कुडीक हांव घटाय दितलो हर एक दिसा तुझे कुडीक हांव घटाय दितलो फळ दितलो सकत दितलो मुखार तुम्ही एक शिंपलेले भागेसारखी तुम्ही जातल्यात सिंपल्या बागेसारखे जातल्यात केदींच सुकोन वसनात असले केदीस सुकून वसनात असल्या झरी सारखी केदीस सुकून वसनात असल्या झरी सारखी म्हज्या मुखाचेर आमचे भितर जायत्या मोडचे मागणे करूंक जायना ड्रायनेस सद्या आसा 15 दीस बायबल उक्ते गेला तुम्ही थोडे जाणां 5 महिने बायबल उक्तेलो बरयले वर्ड ऑफ गॉड बरयले वर्ड ऑफ गॉड आता बायबल येना वर्ड ऑफ गॉड येना कित्याक ड्रायनेस देवान आमकां दिवना आज म्हज्या मोगाचेर उतार म्हणटा की केदीस सुकून वसनात असल्या झरी सारखी हांव तुका करतलो तुझ्या भितरले ड्रायनेस तुझ्या भितरले उणेपण तुझ्या भितरले अस्कतकाय तुझ्या भितर असमाधान हांव पयस करतलो परतून हांव उतार म्हणटा की साम 32:8 कीर्तनांत 22:30 वोळ 8 आमकां अशें म्हणटा की हांव तुका शिकोवण दितलो आज देवाची शिकोवण आमी आयकुंक जाय म्हजे इतले ब्लायंडनेस सगळे पडे जाता की संवसाराची खंयच्याय वस्तू हांव एक हप्ते तो कंटिन्यू म्हणटा आसा की रस्त्याक भुलो रस्त्याला विसरचे नाका परतून आज हे आमच्या मोतीन घेवया रस्ता आमकां भुलयता परतून सकयल घालता रस्त्यार म्हज्या मोगाचेर रस्त्याचे विश्वास दवरलो कोणच निराशी जावचो ना रस्त्यार खरी वाट तुका दाखयता रस्ता तुज्या आदाराक आसा रस्ता तू वाट दाखयता रस्ता तू वेंगेन घेता रस्ता तो पोटलोन धरता रस्त्यार हर एका घडये तुका राखून व्हरता तर आज आमी कोणाच्या उतरा भुलाचे रस्त्याच्या उतरा की या रस्त्याच्या उतरा भुलले वयसला सगळे तुका मेळटले रस्त्याच्या उतरा भुलले वयसल्या रडणे इराराय बेजाराय अस्कत थोड्या दिसा बरें लागता एकदम कम्फर्टेबल लागता वाव जावन बघता मागीर कांयच ना सगळे पकोड त्या खातीर म्हणटा की साम 32:8 म्हणटा की हांव तुका शिकोवण दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बूद दितलो हर एक दिसा हांव तुजो देव तुका बूद दितलो पळया म्हज्या मोगाचेर एक उतरां पळया आमच्या काळजा रोबो दिती आज म्हज्या मोगाचेर परतून म्हणटा की रस्ते द्वारी तात्कालिक क्षणीक आमकां मेळचो आदार रस्त्याचो मोग केल्लो वयसल्यार रस्त्याचे उतराचो ताळो आयकल्लो वयसल्यार रस्त्यार होंदवर रावले वयसल्यार रस्त्यार ते चिपकोन रावले वयसल्यार रस्त्यार हर एका वेळा तूं राखता आनी सांबाळटा त्या खातीर परतून म्हणटा साम 32:8 म्हणटा की हांव तुका शिकोवण दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट हांव तुका दाखयतलो म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बूद दितलो त्या खातीर एक कडी सगळे म्हज्या मोगाचेर आमच्या दोळ्या धांपया हात आमच्या काळजा दवरया मोरये मयेचो आदार घेवन आज बापा पुता पवित्र आत्म्या अर्घा दिवन आयचो दीस चलोवंक जायशी कृपा फळ सकत आज तसो पवित्र आत्मो आमकां जाणकला जेजू क्रिस्ता मार्फत सर्गीचे बाबा जेजूच्या द्वारी सर्गीचे बाबाची सकत आम्हा सर्वांचे देवने होते म्हणून विश्वासान म्हणया उगडास्तवर ये अवकारी मोरये तुझी मजत मागलो तुझो आसरो सोदलो वा तुझे ते विनवण्यो केल्लो केदींकच उपकार मेळा नासतना फाटी गेल्लो ना ह्याच विश्वासान प्रेरीत जावन
हांव तुझे सरशी येता ये अवकारीचे अवकारी म्हजे माये तुझे समोर हांव येता तुझे मुखार हांव पातकी आनी दुखेस्त उबो रावता ये देवाच्या पुताचे माये म्हज्या विनवणेची बेपर्वा करिनाका पूण तुझे काकुलतीन म्हाका आयक आनी जागती आमेन. म्हज्या मोगाचेर एकडी आमची तोळे दापया वळा प्रथम येसो आदार मागून घेतला. बापा हो सकाळचो वेळ आम्ही तुझ्या हातान समर्पण दिता बापा. बापा तुका आम्ही अर्घा दिता बापा तुका आम्ही वाकंटा बापा तुका आम्ही दिनवासता बापा हो देश तुवें आमकां दिलाय वर्त्या मोगान तूं आमकां भरलाय तुझ्या अगणित काको तूं आमचे वतयते आसय बापा. बापा तुझ्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ करते आसय सगळ्या बंदगणितावन सगळ्या बंदडतावन काळोखाच्या पदवेतावन अंधकाराच्या सक्तेतावन आमकां सोडयते आसय बापा. हर एका दिसा बापा आज विश्वासी दयाळ आणि काकुदा जावन आसाय बापा. तुझ्या पुताच्या जेजूच्या मोगान आमकां दुबोरून आसाय पवित्र आत्म्याद्वारी दैवीक शक्तीन दैवीक देण्यान आमकां तूं भरून आसाय वळा. त्या खातीर हांव तुका अर्घा दिता म्हणून सगळे ह्या वेळा आमचे जिवीत आमचे काळीज आमचे मौन आमचे जिवीत समेचे समर्पित करूया. त्या जेजूचे नाव आमी उलो मारया सकाळच्या वेळा. ताच्या नांवां सकत आसा ताचें नांव पदवी आसा ताच्या नांवां सकत आसा वळा. जेसू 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 ते नाव सुटकेचे सर्वणाचे आणि बेसमाचे आशीर्वादाचे जावन आसा. जेसू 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 हालेलुया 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 पदवी जेसू पदवी जेसू तुका पदवी जेसू तुका पदवी जेसू तुका आज म्हजेर म्हज्या मोतीचेर म्हज्या कुडीचेर म्हज्या कुडीच्या विश्वाचेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या भुरग्या बाळाचेर आमी हाता घालच्या कामाचेर म्हज्या इंटरव्यूचेर आज म्हज्या मेडिकलाचेर म्हज्या भलायकेचेर तुका पदवी आसा जेसू पदवी जेसू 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 त्या जेजूच्या नांवान सगळ्या संकटां सुटका आनी सुडा प्राप्त जावन दे वेळा जेजू नाजराताच्या नांवान आशीर्वादा प्रसवा कृपा जाणक जिवीत वळोवन दे वेळा सगळ्या बंदगणितां तोच जेजू आज म्हाका तो सुटका सुडा राबोदी हर एक वायटता वेगनाता ख्यास्तां हरकतां अनवरतां तोच जेजू म्हाका तो सोडो दे वेळा जेजू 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 Oh Jesus, we praise you. Victory. Jesus. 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 Jesus.
Hallelujah. जेजूचे भोवभाग्यवत अमोलिक रगत तुझ्या वळण देवळा आयसो दीस आशीर्वाद असो बेसम असो कृपे जाऊ दे सगळं तू जीवित बेसमाने भरले जाऊ दे देव बिरा दैवी सकत आज अनुभव कसो दीस जाऊ दे सगळ्या वाईटात आहो विघ्नात आहो ख्यास्तीत आहो घरगात आहो तस जेसू तुका राखो दे सांभाळून दे वाचविलामध्ये आशीर्वाद आणि भर देवळा सगळ्या बनकडीत आहो सुखा प्राप्त जाऊ दे जेसू जेसू तुझ्या मायग्रेनची पुढे तुका सोड नसू दे तुझ्या आळसाय तुका सोड नसू दे मागण्याच्या स्पिरिता व दीस आराम करू जेसू तुका आधार देऊ दे बळ देऊ दे कृपा देऊ दे माझ्या मगाच्या सोमारात हांव सोमार मंगळार बुधवार 3 दिसा विशेष आराधनात आम्ही जायती बाबणी भाग घेऊन असो घेऊन जाल्यार आज समज घ्या 2 टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता एक बहीण मँगलोर तावन दिले टेस्टमनी प्रत्येक ठायना म्हणल्या बहिणीन दिल्ली टेस्टमनी कालचे अशी आसा की प्रत्येक तरान सोमार मंगळार बुधवार हे 3 दिसा या आराधनात हांव भाग घेऊन असली 3 म्हयने थावन म्हज्या पाठीच्या अशी दूख आसली की समा भागवंक जायनातले नीट चलोवंक जायनातले आनी जायते समस्या असले जायते समस्या आनी जेन्ना आराधनाच्या वेळार ती म्हळें की खंय तुका पिडा आसा ते हात दवर माग भावार्थाच्या दृश्टीन म्हजो भावार्थ वाडोवन हांवें जेजू लागीं एवकरिस्ताचें मागलें सोम्या वयसा लागीं वसाचें म्हणून हांव चिंतून आसा जाल्यार तुमचो म्हजो गुणकर्णा जावन आसा म्हाका पेकय जेजू पाठीच्या वेळार हात दवरून तिणें मागोवंक सुरू केलें म्हज्या मोगाच्या न्हू ती बहीण म्हणटा की बापूवें तिणें टेस्टमनी दिवन म्हणटा की जेजून 3 म्हयन्याच्या म्हज्या पाठीच्या वेळार दूख संपूर्ण बरी केली आतां हांव चलोवंक शकता बागोवंक शकता खंयचीच दूख ना खंयची पिडा ना वयसात हांव जेजू म्हाका वाचयलें कंप्लीटली जेजू म्हाका गुण केली हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचें न्हू कोणें बरें केलें कोणें कित्याक आमकां मातये प्रमाणे शुभवार्तांत देवाचे उतार आमकां अशें म्हणटा की आमचो रोग ताणें ताचेर घेतलो मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 17 एकडी म्हज्या सांगात म्हणा अशें पूर्ण जालें अशें पूर्ण जालें अशें पूर्ण जालें अशें पूर्ण जालें आमचो खंयचो रोग मोतीचो रोग काळजांतचो रोग कुडीचो रोग रागाचो रोग द्वेष असो मोसरा असो फोर्संचो विंगड रोग आज जेजूक दिवया आमी सकाळीच्या वेळार जेजूक दिवया आमी आतांच उसारले जेजू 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 एक नांव सुटका लाभोवचे म्हज्या आमच्या भितरल्यान जायती पिडा आसा भायली पिडा सोडा भायल्या पिडा बरे बरे डॉक्टर आसा भितरली पिडा आमची बरी जायची नाजाल्यार सवय थंय पडोन आसतलें हांव वर्सां जाल्यार ती सवय भितरल्यान लागली कीड बरी करूं जायते कश्ट ही भितर लागली कीड ओन्ली जेजू क्रिस्तांतल्यान मात्र बरें करूंक जाता जेजूच्या त्या खातीर तो आयला कित्याक उद्धार आमकां म्हणटा की प्रत्येक तरा मातये प्रमाणे शुभवार्ता 8:17 आमकां म्हणटा की अशें पूर्ण जाले इसाया प्रभुतान सांगले ते आमचो रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा ताणें व्हांवयली त्या खातीर परतून म्हणटा की जुआंवच्या पहिल्या पत्रांत 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 8 म्हणटा की देवसराची कामां नाश करूंक मोठ देवाचो पूत आयलो म्हणया सकाळच्या वेळार देवसराची कामां नाश करूंक म्हण देवाचो पूत आयलो देवसराची कामां नाश करूंक म्हण कंटिन्यू म्हणया पूत आयलो देवसराची कामां नाश करूंक म्हण सकाळच्या उसारया पूत आयलो देवसराची कामां नाश करूंक म्हण देवाचो पूत आयलो देवसराची कामां नाश करूंक म्हण पूत आयलो देवसराची कामां नाश करूंक म्हण देवाचो पूत आयलो देवसराची कामां नाश करूंक म्हण
देवाचो पूत आयलो. हालेलुया. हालेलुया. परतून म्हणया अशें पूर्ण जाले अशें पूर्ण जाले इसाया प्रवाद्यान सांगले थे इसाया प्रवाद्यान सांगले ते आमचे रोग ताणे आपणाचेर घेतले आमचे रोग ताणे आपणाचेर घेतले आमचे रोग ताणे आपणाचेर घेतले आमचे रोग ताणे आपणाचेर आणि घेतले आमची पिडा शिडा ताणे वावयली आणि आमची पिडा शिडा ताणे आणि वावयली आमची पिडा शिडा ताणे वावयली आणि आमची पिडा शिडा ताणे आणि वावयली आमची पिडा शिडा ताणे वावयली आणि आमची पिडा शिडा ताणे वावयली. म्हज्या मगाच्यानो ही भयण म्हणटा की संपूर्ण 3 महिने पाठीच्या वेळार पिड्यान आसली आपूण जेजून कंप्लीटली ह्या 3 दीस आराधनान म्हाका बरें केलें म्हाका सुटका लाभली. हालेलुया. हालेलुया. आनी एक जॅनेट म्हणल्या भयणीची टेस्टिमोनी तुम्ही ऐका. जॅनेट म्हणल्या भयणीची ही भयण गोवा म्हापसांतल्यान फोन कर म्हणटा की प्रत्येक तरान तिका पोटान कॅन्सर आसा 2 किमो जाला 3रो किमो जावच्या पयले तिका रिपोर्ट काडून सांगले डॉक्टरान 3 फावटी रिपोर्ट काडलो तिजो रिपोर्ट सारको येवना आनी कालच्या दिसा म्हळ्यार मंगळारच्या दिसा सकाळी तिणे रिपोर्ट काडलो सांजेर म्हज्या मोगाच्यानो रिपोर्ट येवच्या पयले सोमारा मंगळारा डिवायन मर्सी रोसरीन भावार्थान तिणे मागून सुरू केले म्हणले की जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात उतार अशें हांगा मागणें केल्लें आसा की जेजू तुवें प्राण केलोय तेन्ना जिविताची जर आत्म्यांनी वाळून आयली आनी अख्ख्या संवसाराक काकुतीचो सागर उक्तो जालो. आज तो काकुतीचो सागर म्हज्या खातीर उक्तो कर ह्या फुडें भावार्थान मागले. सांजेर 5 वरां तिसो रिपोर्ट आयलो 3 रिपोर्ट वचन की हो रिपोर्ट एकदम बरो आयला म्हळ्यार 3रो किमो घेवच्या पयले रिपोर्ट जायचे आसतो. इतल्या बरो रिपोर्ट आयला की जेजू काळजांत हांव ती अर्घा दिता कित्याक उतार म्हणटा की आमचो रोग ताणें आपणाचेर घेतलो. आमचो रोग आज ओन्ली कॅन्सर पाठीच्या कडेचें दूख या तकलेन दूख या रिणांत आसा म्हजी भुरगीं सारके त्यो रोग न्हय आज भितरलो रोग म्हज्या मोगाच्यानो आज आमी भितरल्या पिडेंतान बरी जावंक जाय. इकडे या म्हज्या मोगाच्यानो देवाचे उतार आमी घेवया. मार्का प्रमाणे शिकवार्थान 22 ओळ 21 तावन इकडे वाच्या मार्क चॅप्टर 5 वर्स 21 तावन इकडे वाच्या आमी जेजू परत्यान मच्छर सोडून जेजू परत्यान मच्छर सोडून सरोवराचे पेलेतडी सरोवरच्या पेलेतडी उतरल्या वेळार व्हड एक लोका समोर ताच्या भोवारी एकठांय जालो. तो सरोवराच्या तडीर आसतना सिनागोगाच्या अधिकारी पैकी एकलो जाहीर नावाचो थंयसर आयलो. जेजू पळयतस तो ताच्या पाया पडलो आणि हे परी परतून म्हणूंक लागलो आता जायराची धूव पिडेन मरणाच्या दडीर पडून आसा. जाहीर जेजू लागीं आयला आनी जाहीर म्हणटा की म्हजी धूव मरणाच्या तणीर आसा मुखार तूं येवन तिचेर तुजो हात दवर तशें ती बरी जातली आनी वाचतली इतलेंच म्हणल्यार पुरो तूं तिचेर येणे हात दवर 100% म्हजी धूव बरी जातली आनी वाचतली. पिडा सोडवेची मात्र न्ही आवक मुक्त जाल्यार तुज्या आवक दिवंक साध्य आसा कित्याक उतार म्हणटा की जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6 जेजून ताका जाप दिली हांवूच वाट सत आनी जिवीत म्हज्या मोगाच्यानो प्रत्येक तरा जेजू आनी उतार 24 म्हणटा की जेजू ताच्या सांगाता भायर गेलो लोकांचो वोट जमो ताच्या फाटल्यान वेतालो. ताच्या मोदेगत 12 वर्सां रक्तस्रावाची स्त्री जेजूक आपोडच्या खातीर लोकांच्या खिटींतल्यान आयली आनी जेजू आपोडली. जेजू म्हणटा कोणें म्हाका आपडलें हांव शॉर्ट कान सांगता म्हाका कळीत आसा तें पळया हांव कितें म्हणटा म्हणल्यार हे सगळें तुमी आयकलां हे सगळें जायते वाचला. म्हज्या मोगाचें न्हू जाहीर त्या लोकांच्या खेटीन आसलो 12 वर्सां रक्तस्रावाची स्त्री त्या लोकांच्या खेटीन आसली. तिणें जेजू आपडलें अनुभव केलें दैवी सकत आनी गूण जावचे सकत जेजू अनुभव करून बरेपण सोडून घेतलें तिणें. तितलें जालें मात्र न्हय जेजू जायराच्या घरा भायर सरते आसा लोकां जमय त्या फाटल्यान आसा. आतां पळया म्हज्या मोगाचें न्हू तितल्या भितर वोड 35
प्रत्येक तना 5 वर्स 35 एकडी वाच्य आम्ही तो अशें उलोवन आसताना सिनागोग अधिकाऱ्याच्या घरात जण येऊन सांगी लागले तुझ्या धुवेन प्राण केला. जायराक म्हणा लागली तुझ्या धुवेन प्राण केला. 12 वर्षाची चोरी लहान भुरगे एकच पडे शॉकिंग न्यूज. सडनली मोठा जायराक अळे तुझ्या धुवेन प्राण केला आणि जेजू डिस्टर्ब कर नका. जायरा ओटल्यान बोमारीचे असते. जायर बोमारी लागलो की ना कित्याक थोड्याच वेळानी जायरान पळयला की 12 वर्सां रक्तस्रावाची स्त्री दैवी गुणधर्माची सकत जेजू तो अनुभव करून येतला. ताच्या पावर तो दंड उडोना. फुल फोकस जेजूचेर जायरचो असलो. साम 34:5 ताचेर नदर राया तुमचे मुखामळ परचलतले कोणी कितेंय म्हणू दी. साम 91 म्हणटा की 1000 जण तुझ्या कुशीन मरो पडो दी परमौन देवाच्या आसनात रावते वयसल्यार खंयची सकत हात लावंक जायना. खंयची सकत हांगा तूं मरण पावला म्हणून सांगून जाला. बट जायर कांयच म्हणना. तितल्या भितर जेजू म्हणटा की पळय पूण ताणी म्हळें ते गुमा पळय येवन सांगी लागले की तुझ्या धुवेन प्राण केलो आणखी मेस्त्री दोशे कित्या. पूण ताणें म्हळें ते गुमान करिनासतना जेजू जायराक सांगले तू कांयच भिया नाका. तुवें सत मानल्यार मात्र जाय. तुवें सत मानला मात्र जाय. आनी कोण जाला कळवळटाल्या भियाताल्या म्हज्या भावाच्या हाक बोब मारतालो. ताणें कांयच म्हणूं ना. कित्याक जेजू म्हणटा जॉन 14:6 जेजून ताका सांगले हांवूच वाट हांवूच सत हांवूच जिवीत. तुवें 12 वर्सां भुरगे मेला जावं फुरो जिवीत म्हज्या लागीं आसा. त्या जायराक कळीत आसते जिवीतच म्हज्या सांगत आसता आसतना हांवें कोणाचे उतरां कित्याक गुमान करीचे. म्हज्या मुखाचेर आज ब्रेसराच्या दिसा जायराचो बरी बावार्थ आमचो जावं दी. आमचो जावं दी. कोण कितेंय म्हणू दी तुजो बावार्थ ह्या कालवारीचेर. कोण कितेंय सांगू दी तुजो बावार्थ ह्या जेजूचेर. कोणी तुका मोस करूं दी. कोणी तुका अन्याय करूं दी. कोणी तुका सकयल घालूं दी. कोणी तुका घात करूं दी. कोणी तुका वायट करूं दी. तुजो बावार्थ ह्या कालवारीच्या कुर्साचेर त्या खातीर साम 34:5 ताचे नदर लाय. तुझे मुखामोळ तुझे जिवीत तुझे मांडव तुझे मुखले जिवीत परजळीक जातले. म्हज्या मुखाचेर जायर हालोवना. जायरान हातबोब मारूना. जायरान सोम्याक दुरसोना. सोम्या तू इल्ले वेग्गी आयिल्ले तर म्हजे दुवास जाल्ले. तुवें 12 वर्सां रक्तस्रावाची स्त्री बरें कर तिचे उलोवनच टायम वेस्ट केले. कांय म्हणू ना. त्या कळीत आसते जायराक. कित्याक म्हळ्यार आज 12 वर्सां पिडेन आसल्या स्त्रियेक आज गुण केला जाला 100% मेल्ल्या म्हज्या दुवेकी तोच जेजू म्हजो सडवणदार उठोवंक शकता म्हणून जेजू सोमी आनी सडवणदार म्हणून ताणें स्वीकार केलो. बावार्थाचे दृश्टेन म्हज्या मुखाचे 2 टेस्टमनी हांवें हांगा तुमकां सांगले. आज तिसरी टेस्टमनी जायराची जावन आसा. बायबलान बरयली ही तिसरी बायबलान बरयली जायराची टेस्टमनी तुज्या आनी म्हज्या काळजान घेवया. आज भोंवतणी कितेंय आयकूंक मेळूं दी. भोंवतणी तो कितेंय आज कोणी सकयल घालूंक पळोवं दी. कोणी वायट करूं चिंतू दी. जायरा बरी स्ट्रॉंग राव. ब्रेसरा दिसा उठ आनी उबे राव. कित्याक तुजो देव तुज्या खातीर हे महान कार्य करतलो. आमेन. दोळे आमचे दांपे आवळा. प्रत्येक तरां काळजांत हांव जेजू म्हणून त्या जेजू गायनाद्वारे काळजाच्या खोल्यांत विश्वासान म्हणया वळा. हर एकल्या बाबडे तर माग्या वळा. सोम्याची सकत तुजी जिविता वळोवन दिया वळा. सकाळी सुधी तुजो आशीर्वाद असो जावं दी. बेसम असो जावं दी. कुरपे जावं दी. सगळ्या भानगडींत हांव सुटका आनी सडवण लाभून दिया वळा. आयसीयूत आसल्या वेंटिलेटर आसल्या मरणाच्या ताणेर आसल्या लास्ट स्टेजीर आसल्या पिडेर वळवळटेल्या कन्फ्यूज जाल्ल्या कश्टाक वळख जाल्ल्या अनवराक सांपडल्या दुबावांची येतल्या हर एकाचें परिवर्तन जावं दी. हर एकाला नवें जिवीत मेळों दी. सगळ्या भानगडींत हांव बंदरांत हांव काळोखाच्या पदवेंत हांव सुटका आनी सडवण प्राप्त जावं दिया वळा. ही जेजू आमकां चलोवन व्हर राखोवन व्हर. तुज्या स्पिरितान आमकां भोव. तुज्या कृपेन आमकां भोव. जेजू
तुझ्या मुखाचो देव तुमकां जण एकल्या आशिर्वादचो दीस करूं दी. प्रेस आनिल्लो आमचो भावार्थ घट करा. म्हणजे कितळा टायम आसा ह्या मागण्या घात दवरा. आमचो भावार्थ दिसान दीस वाडो दी. आज प्रेस आज सुटके खातीर 2:45 ते 4 o'clock लाईव्ह एडोरेशन आसा. भाग्य या दैवी सगळ्यात रिसीव करा. तशेंच म्हज्या मुखाचो 4 वरां 6 वरां काउन्सिलिंग आसतलो. 6:30 ते 7 मिसाचें बलिदान. 7 ते 9 ट्रान्सलेट इंग्लिश ट्रान्सलेट कोंकणी या 3 ब्रेस्तांव विशेष सुटके खातीर मागणे. बॉम्बे ते सणकली येया व्हड संख्या आनी सोमेची दैवी सकत रिसीव करा. तशेंच म्हज्या मोगाचें 9702957091 व्हॉट्सअप नंबर आमचो हॅक जाल्ल्या कारणान खातीर ह्या नंबराचेर तुम्ही हायकन मेसेज करा. परतून म्हणटा हायकन मेसेज करा. तुमकां लिंक धाडटले हांव आनी ते लिंक तुमी आनी तुमकां सारी एक दिसा ते नंबर स्टोर करून दवर. आमी ते लिंक तुमकां मागण्याचे धाडटले हांव. तशेंच म्हज्या मोगाचेर युरोप टुराचो नंबर हांगा आसा. कोणाक जाय तुमी हे नंबर नोट करून घेत. तशेंच आमी हर एक दिसा मागता ह्या दिसांनी कंटिन्यू तुमी कितें बरेपण लाभला देनपराची आराधना तुमी ह्या टेस्टिमनी नंबरार तुमचे टेस्टिमनी घाला. कित्याक आमी एक साक्षीदार जावया. कित्याक ह्या दिसा आमचो भावार्थ दैवी काकुती ते वाडाचे त्या एक दिसा म्हाका लिंक धाडा. देवा सोम्याचे दैवी शक्तीनी भरूं दी. दैवी कृपेन भरूं दी. आमेन. म्हज्या मोगाचें परत चार टेस्टिमनी आमी आयकुया. आमी अनाउन्स केल्ल्या परमाणेंच 8928547086 हे आमचे नवे नंबर जावन आसा. ह्या नंबराचेर तुमी हाय मेसेज धाडल्यार तुमकां आमी आमच्या ग्रुपान जॉईन जावंक एक लिंक आमी धाडटले हांव. लिंकार क्लिक केल्ल्या उपरांत एक फॉलो बटन तुमकां सकयल दिसतले. ताचेर तुमी क्लिक केल्यार तुमी आमच्या ग्रुपान जॉईन जातले. आतां तुमकां टॉप स्क्रीनार आमचे ग्रुपाचे नाव दिसतले. ताच्या राईट सायडीर एक बेल आयकन आसा. त्या बेल आयकनार क्लिक केल्यार जेन्ना आमी ग्रुपार मेसेज घालता तुमकां मोबायलाचेर नोटिफिकेशन्स मेळटले. प्रेज द लॉर्ड. आमच्या कुटुंबाच्या एका भावाक काम मेळचे पासत आमी सदांच मागतले. डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमी पेटिशन धाडलें. देवाच्या दयेन आनी सदांनीत खळनासतना केल्ल्या मागण्या वरवीं ताका एक बरें काम फावो जालें आनी आज ताका ऑफर लेटर मेळच्यार आसा. देवान केल्ल्या ह्या व्हडल्या उपकारा पासत आमी धन्य देवाक काल जाणता स्तुती करता अर्गां दिता वाखाणता. कीर्तन 140:5-19 म्हणटा आपणा भियोन चलतल्यांची इच्छा तो पूर्ण करता. तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण 2 टेस्टिमनी दिवंक आशयता. तिची पयली टेस्टिमनी जावन आसा. तिच्या पुता भायल्या गांवाक वचूंक टिकेटी खातीर ती मागताली. तिणें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें आनी देवाचे उतरान मागून सुरू केलें. 2-3 दिसां भितरच तिच्या पुता भायल्या गांवाक वयची टिकेट मेळटा. तिची दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा. तिचे दुवेक एक केसोळी जाल्ली. कठीण दुखेन ती वळवळताली. ती बेगीन फुटोवन वयच्या खातीर देवा लागीं तिणें मागलें. धन्य देवान तिचें मागणें आयकलें. ती केसोळी फुटून गेली आनी आतां तिचें दूख बरें आसा. ह्या 2 उपकारां खातीर ती काल जाणता धन्य देवाक अर्गां दिता. कीर्तन 80:7 म्हणटा म्हज्या आकांताच्या दिसा हांवें तुका उलो मारता कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. लॉर्ड. एक बहीण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशयता. ती अशें म्हणटा तिका 7 वर्सां जावन एक आशा आसली एक नवें घर घेवची. त्या पासून तिणें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्लें तें उतर सदांनीत खळनासतना मागतली आनी 2:45 जावन 4 वरांच्या मागण्यान सदांच भाग घेतली. आनी आतां तिची आशा सुफळ जाली आनी एक नवें घर तिका मेळ्ळें. सांगात आस तिचें पोरणें घर बऱ्या मोलाक विकून गेलें आनी आतां तिच्या पुताक ताणें काम करच्या ऑफिसान परमनंट काम लागलें. येदो व्हडलो उपकार केल्ल्या धन्य देवाक ती काल जाणता उपकार बावुरता अर्गां दिता. कीर्तन 130:8-3 हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिली आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलें. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव कॉन्सेप्टा पिंटो. आमी चिकमंगळूर वस्ती करनासांव. ऑगस्टाच्या 9 तारीखेर म्हज्या नातीक एंड्रिया जेन फेर्नांडीसाक
मेडिकल MBB सीट मेळचे खातीर डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्लें तें देवाचें उतर वाचून वाचून हांव सदांच मागतलें आनी आमचें खालतें मागणें देवान आयकलें आनी म्हज्या नातीक मंगळुरान श्रीनिवास मेडिकल कॉलेजीन MBBS सीट मेळ्ळी. देवान दिल्ल्या ह्या उपकारा पासत आनी धन्या देवा काळजांतान उल्हासीत हांव नांवाडटा. किर्तन 30:8 वोळ 8 म्हणटा, सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो, सर्वेस्परा तुजो मोग सासणाक बाळटा.